आज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या जयंती दिसा तांकां विनम्र अशी आदरांजली दिवपाक आमी सगळे हांगा जमले. भारतीय जनता पार्टीच्या दृश्टीन आयचो दीस हो तितलोच म्हत्वाचो, कारण आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे जे मुख्य उत्सव आसात त्या मुख्य उत्सवांतलो एक उत्सव जो आसा तो आमचो आयचो हो दिवस. आमी उत्सव करतात तातूंत भितर एक उत्सव जो आसा तो स्थापना दिवस करता, तो 6 तारखेक करता. दुसरो उत्सव आमचो आयज आसा, तो आमी हांगा आयज आमी करता. तिसरो दीनदयाळ उपाध्यायाची जयंती, मागीर बलिदान दिवस, आनी त्याच बरोबर आमी जो सप्ताह बी करता, सेवा पखवाडा करता. आमकां जाय अशें तातूंत एड करून आनी 2 कार्यक्रम आसा, अशें करून आमी 6 कार्यक्रम न चुकता फाटले अनेक वर्सां आमी करीत आयिल्ले आसा. समानतेचो नारो दिवपी, अन्याया विरुद्ध झगडपी आनी त्याच बरोबर एक धगधगते अशें प्रस्त जाणें आमकां ह्या भारत देशाक एक उच्च दर्जाचें अशें संविधान प्रदान केलें, अशें क्रांतीसूर्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जयंती दिसा आमचो एक संकल्प आसा की देशांतल्या सकले स्तरा पर्यंत तांणी केल्लो जो त्याग आसतलो तो पावोवप आनी त्याच बरोबर समानतेचो नारो फुडें व्हरप, त्या खातीर आमी कटिबद्ध जावया. काँग्रेसीन सदांच तांची अवहेलना केली. येदे व्हडले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर अनेक देशांचे स्टडी करून एक आमकां एक संविधान निर्मितीक एक ताणें दिल्लो येदो व्हडलो ग्रंथ ज्याच्या आदाराचेर आज भारत चलता. आमी केन्ना केन्नाय म्हणटात हातूंत भितर आमी धर्मान भितर हिंदूंचो भगवद्गीता किंवा मुसलमानाचो कुराण किंवा कॅथलिकाचो बायबल आसा, पण भारत देशाचो जर ग्रंथ खंयचो म्हणलो जाल्यार ते संविधान. त्या संविधानाचें प्रिएम्बल वाचप आनी त्याच बरोबर संविधानान ज्यो संपूर्ण देशा खातीर आनी नागरिका खातीर दिल्ल्यो तरतुदी आसा त्या आर्टिकलाच्या अंडर देश चलप, हें एक प्रकारचे स्वर्ण शान बरयल्लें जे कायदे आनी संविधान आसा, ती घटना आसा, त्या घटनेच्या आदाराचेर देश चलता. आमी आयज जें कितें आसा की ताणें लेखणीबद्ध केल्लें आनी तांचे टिमीन लेखणीबद्ध केल्लें ह्या संविधानाक आसा. ज्या काँग्रेसीन तांची अवहेलना केली, तांची परवड केली, इवन लास्ट तांचे ते मृत जाले तेन्ना सुद्दां तांच्या देहाक सुद्दां तांच्यांनी शांती मेळपाक दिली ना. अशे वेळाचेर भारतीय जनता पार्टी माननीय नरेंद्र मोदीजीन तांचे 5 जागे जे आसा ते पंचतीर्थ म्हणून घोशीत केले. तांचो शिक्षाभूमी, तांची दीक्षाभूमी, तांची चैत्यभूमी आनी समाधी स्थळ अशे सगळे स्थळांचे जतन करून तांचो जागतीक वारसो आनी करून आमकां एक फुडें हाडणाऱ्या जनते खातीर आनी नागरिकां खातीर एक व्हडलो असो ऐतिहासीक ठेवा दवरिल्लो आसा. आमी तांच्या विचारांक फुडें या आनी त्याच बरोबर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचे जयंती निमित्त संकल्प करुया तांच्या संविधानाच्या आदाराचेर चलून त्या देशाक परम वैभवानी तुमी तत्वराष्ट्र म्हणजे आमी सदांच म्हणटा त्या हाजेर दवरुया आनी विश्वगुरू भारत जातलो आनी होच भारत सगळ्या जगाक वाट दाखयतलो. त्या खातीर अग्रेसर रावून आयच्या दिसाच्या संकल्पांनी फुडें. भारत माता की जय. मामा पैसे काढ. अच्छा घे. दिस इज बिझनेस. दीदी खेळ. डोंट टेक ओव्हर स्मार्ट. दीदी पैसे दी. घे म्हाका बेजार आयलो. युअर टर्न डॅडी. येस डॅडी पैसे काढ. आता आनी कितें आसा म्हजे कडेन? आसा मरे कितें? गोल्ड. गोड छान भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. So invest in gold and make a smart choice. Only at Uras Jewelers.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.